देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक परत जेजू सर्गींच्या राजा विशांत उलयता आनी एकलो धनी आपल्या नौकरांक एकल्याक 5 एकल्याक 2 एकल्याक 1 तालेंत दिवन तो वेता पयणार वेता आनी तो फाटीं येता म्हणून त्या नौकरांक सांगून वेता जाल्यार 5 तालेंतां आसलो तो 5 जोडटा 2 तालेंतां आसलो 2 जोडटा पूण एकलो तें दिरवें तो कितें तालेंत ताका मेळ्ळें तें पूर्ण दवरता आनी धनी फाटीं येता आनी लेक विचारता 5 जोडल्यान थंयसर धनी म्हणटा 5 आनी 2 तालेंतां परत जोडलेल्या त्या नोकरांक सांगता, "शाबास, बऱ्या नोकरा, तूं ल्हान संगतींनी प्रामाणीक देखून तुका व्हड संगतीची जबाबदारी हांव दितां" म्हणून थंयसर तांकां सांगता. पूण एकलो तो आखेरीचो नोकर तो येवन 1 तालेंत हाडून फाटीं दिता आनी म्हणटा, "हांवें हें धर्नीरपणां पूर्ण दवरलें आनी तूं ओंपूंक नातल्या तूं लुंवताय आनी आश्टूंक नातल्या तूं आरायताय देखून हांवें हें पूर्ण दवरलें म्हणून तो सांगता आनी तफळ ताका मेळटा जाप नश्ट्या आनी आळशी साकरा म्हूण सांगता. वय भाव भयणीनो, थंयसर धनी कोण? धनी बाप जावन आसा. आनी धन्यान आमकां कितें दिलां? धन्यान आमकां जबाबदारी दिल्या. क्रिस्तांव जिणें जियोंक जेजू क्रिस्ताक ताणें बरयलां मात्र न्ही ताचें रगत व्हारोवन आम्हा सर्वांक मोलांक घेतलां मात्र न्ही ताच्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलां आनी त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र ह्या संवसारांत आमी जियोंक आसा. कोणाची जिणी जियोंक आसा? जेजू क्रिस्ताची जिणी हांवें जियोंक आसा. वय आमी नव्यान जल्मल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताच्या त्या आत्म्याक घेतल्या उपरांत आमकां हर एकल्यांक एकेका रितीची जबाबदारी बापान आमकां दिल्या आनी तो पवित्र आत्मो आमकां कळीत करून दिता. आज हांवें कितें करीचें? हांवें त्या पवित्र आत्म्याक खालतीमान घालीचें आनी तवळ कितें जाता 5 तालेंतां परते मेळटात. खंयचीं तालेंतां? ह्या संवसाराचीं तालेंतां न्ही. बगर देवाच्या महिमे खातीर आनीक चड आमकां वावरूंक साध्य जाता. आनी कितें जाता? आनी आमकां देव परत जेजू क्रिस्त परत फाटीं येताना आमकां शाबासकी तो दिता. मात्र न्ही आनीक चड तो आमकां ताच्या राजाचो अनभोग दिता. आनी जर तर नव्यान जल्मुनी आमी 1 तालेंत मेळयल्लें तेंय आमी पूर्ण दवरलां जाल्यार भियान वय देव बरो जावन आसा. देव थंयसर शिक्षा दिता म्हणून आमी पूर्ण दवरलां जाल्यार आमी संवसाराच्या मजेक आमी पडल्या जाल्यार खंडीत जावन देव आमचे लागीं लेक विचारता आनी त्या दिसा आमकां म्हणटा नश्टे आनी आळशी नवखरा म्हणटा. आमी तशें कोणूय जावं नजो भाव भयण आमी कोणूय तशें जावं नजो कित्याक ह्या संवसारांत आमकां तसली जिणी आळसायपणाची जिणी जियोंक आमकां आपोवना. बगर आमकां सुटसुटीत जिणी जियोंक पवित्र आत्म्या बरीत जावन आमकां जियोंक देव आपोवणें दिता. आनी नव्या सोल्ल्याचीं भुरगीं आमी जावन आसा आनी तो सोल्लो जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तीर केला. ताच्या रगता मुखांत्र तीर केला. आज हांव जियेना बगर जेजू क्रिस्त जियेता. तर त्या जेजू क्रिस्ताक हांवें लिपोवन दवरूंक ना. त्या जेजू क्रिस्ताक हांवें उक्त्यान परगट करूंक ही शुभ वार्त हांवें परगट करूंक आसा. खंयचेंय तालेंत खंयच्या संवसाराचें सिंगींग वा खंयचेंय न्ही तालेंत बगर जेजू क्रिस्तच तें तालेंत जावन आसा आनी त्या तालेंताक पवित्र आत्म्या मुखांत्र आमचे भितर दवरलां आनी तें तालेंत आमचें तें उगडापें जायचें. त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र ह्या संवसारांत आमी दिवे जावन परजळूंक आसा. वय आनी तो अखेरीच्या दिसा आमचे लागीं लेक दिता कित्याक जेजू क्रिस्त बेगीनच येता. बेगीनच येता भाव भयणीनो, आमी तयार रावया. आमेन.